इंडियन सोल्जर. हांव समजतालें की दर एकल्याची स्वातंत्र्यताय तांकां विरासतीन मेळटा, पूण समज तें खरें जाल्यार कित्याक ही सगळीं जीव घेणारी झुजां जातात. देशा विशीं देशभक्तीची सुंदरताय सगळ्यांक लुबायता, पूण कितले जाणांच्या रगतान हे पवित्र भुमी विशीं आपुलकेपण झळकता. त्या वीर सैनिकाच्या निस्वार्थी रगतान ही भूंय सुशोभीत जाता. जाल्यार तांच्या आपल्यांनी दिल्लें बलिदान पळोवन काळजांत दुख्खाचें ल्हार कोसळटा. आमचो घराबो सुखी उरचो म्हूण ते आपल्यांचो निरोप घेतात. अनवळखीची सुरक्षिताय सुनिश्चित करपा खातीर ते आपले प्राण लेगीत होमकणान ओंपतात. कर्तव्याचें निर्वाहन करतना देव जाणा कितले त्रास ते भोगतात. सुखाची स्वातंत्र्यताय आमकां मेळची हेच निमणे इच्छेन ते काळखी रात आपणायतात. आपल्यांची याद तांकां सुद्दां येता. रात रातभर याद करून दुकां तांचीय गळटात. पूण आमचे देशाचेर येवपी कसलेय अरिश्टा मुखार ते उबे रावतात. तांच्या ह्या निस्वार्थी कर्तुबा खातीर तांकां सलाम करप काय नितळ मनान तांची पुजा करप तेंच कळना. खरें सांगपाक म्हणल्यार हे अज्ञात नायक आमी आशिल्ल्या गर्देंतच हाजीर आसतात, पूण विडंबना म्हणल्यार तांची व्हडविकाय बलिदाना उपरांतच उजवाडाक येता. तकलेर कफन बांदून घरांतल्यान ते भायर सरतात आनी तांचो कुटुंब अखंड आशेन आनी भावार्थान आजन्म मेरेन तांची वाट पळयता. हातूंत कांय दुबाव ना की त्या झुजाच्या मैदानार ते वीर गतीक प्राप्त जातात, पूण तांच्या ह्या गैरहाजरेंत तांची आपली मात ते जिवनांतल्या संघर्शांत झुजत उरतात. कोण जाणा कितल्यो अगाणी मोगाच्यो कथा अपूर्ण उरल्या जायत. कोण जाणा कितले खोशयेन सजयल्लीं सपनां निर्जन जाला जायत. कोण जाणा कितले त्रास तांच्यांनी भोगला जायत. उजवाड दिवंक संवसाराक स्वताचो ध्येय तांच्यांनी जळयला जायत. अरिश्टा वेळार कांय जाण आपले म्हणिल्ले सुद्दां सोडून वतात. थंय ते देशाची आनी देशांत रावपी जनतेची गरजे वेळार हात दिवन मुखार काडटात. त्या वीर सैनिकांक आमी व्हड आदारान आनी अभिमानान इंडियन सोल्जर अशें म्हणटात. फक्त ते प्रतिश्ठेन भरिल्ले वर्देंतच सैनीक उरतात अशें न्हय. कसले बेसान तांचें मन, चित्त आनी आत्म देशाचे सेवे कडेन समर्पीत उरता. आमचे सगळ्यांचे वैयक्तीक कुटुंबीय काळजीदार तांकां म्हणूं येता. खरे नायक फक्त काल्पनीक नासून तांचे शौर्य आनी अभिमानांतल्यान पळोवपाक मेळटा. हे खरें की स्वातंत्र्यताय आमकां विरासतीन मेळटा, पूण ती विरासत तिगोवन दवरपाचें कठीण तशेंच धोकाचें कार्य मात आमचे सैनिकां कडल्यान शिकूंक मेळटा. जगभरात नामना जोडिल्ले भारतीय सैनिकाचें नांव इतिहासाच्या पानार स्वर्ण अक्षरांत कोरिल्लें आसा. ते आसत वा नासत, पूण तांचे पुराय जिणेचो सार हे मातृभुमी तशेंच आमी घेता त्या दर एका श्वासान विराजमान आसा. विसरनाका की आमची ही जीण त्या सगळ्या वीर हुतात्म्याची रिणी आसा. देव बरें करूं.